सुशील बाबा, आयज तुमी उचांबळी जाल्यार आसतले, मागण्यांनी आसतले, कित्याक आयज तुमकां एक इम्पॉर्टंट मॅच आसा टू एंटर ISL. सो कशें पळयता? फर्स्ट ऑफ ऑल हांव जेजूक आनी सायबीण मागीर मागता तेन्ना जेजून आनी वलाकान सायबीण आनी सांपणा साहेब हांव म्हज्या रजारान सदां मागून आमी फॅमिली मागूनच आयज आमकां इतले मुखार पावयले. जाल्यार पयलीं म्हाका देवाचें सायबीणचें सांपणा साहेबाचें देण जाय, तेंगे बेसांव जाय, तेंगे बेसांव आहा आनी तेच भाशेन आमगेले सपोर्टरांक गेले गोंयचे गोंयकार बाबणान म्हाका सदां सपोर्ट केला, तेंगलोय म्हाका सपोर्ट आहा. तेंगले मागण्यांनी हांव मागतां हे पावटी हांव जाय तर ते भावंड येता की तुज्या वर्सां 45 years हांवें क्लब चलयला, पूण आमी एक वांगडा आशिल्लो एक ISLाक वचपाक आनी हांव वांगडा येता मागोता देवान जेजून सायबीण आनी लोकांच्या मागण्यांनी म्हाका एक पावटी तरी जिखून ISLाक पावले. फाटीं फुडें कितें ड्रॉबॅक्स वा कितें आसा, वो यू आर स्टील यू आर टोटली कॉन्फिडंट? हांव कॉन्फिडन्स आहा मुगे फुटबॉल प्लेयर आनी मुगे कोच पळय आहा आनी कॉन्फिडन्स उरलें जेजू कडेन आनी सायबीण मागीर करता. जेजू सायबीण मागीर जिखयलें जाल्यार जालें आनी लोकांच्या सपोर्टाचेर आमकां हें आहा. वॉट इज द इम्पॉर्टंट ड्रॉबॅक ऑफ युअर टीम? तुमच्या टिमीचो इम्पॉर्टंट फिचर कितें आसतलें ह्या आयच्या हाका? बिकॉज प्लेयर्सांच्या हितून एडवांटेज खंयचे आसतलें? आमी हे पावटी तुमी पयलें आसतलें हे पावटी फुटबॉल आमगेली गेम डेवली ते भाशेन आख्खे जे गोंयकार पळय आख्खे वर्ल्डाक आनी एक सगळे म्हणटा तुजी हे पावटी गेम 100% वयता मुखार. लोकांगेले मागणी आहा आनी तेमी गेमी बरी दाखयल्या, सो तीच गेम आयज जाल्या पूण म्हाका मागता. तो तुमच्या सपोर्टरांक तुमी अपील कितें करूंक सोदता, कित्याक आयज इतली इम्पॉर्टंट मॅच आहा तर? हांवें म्हज्या सपोर्टरांक अपील करूं सोदना तेन्ना म्हाका आयज गोंयच्या लोकांनी सदां सपोर्ट केला आनी आयज गोंयच्या लोकांक सगल्यांनी जाय जाल्यार येवन आनी तुमगेले सपोर्ट दिवन तुमगेले रजारान आनी तुमगेले मागण्यान मागून त्या कडेन म्हाका जिखोवपाक हांव आयसला गेले खूब मागता.